मदी खास नाव गांव रे म्हजो गांव, सोबीत सुंदर अप्रुपांचो गांव रे म्हजो गांव. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. दर एका मनशाच्या मनात आपल्या गांवाविशींचें एक खास चित्र आसता. अशेंच चित्र आपल्या गांवाबद्दल रंगयता डॉक्टर नारायण भास्कर देसाय. गांव आनी हांव हे वळेरेंत वळख करून घेवया पैकूळ ह्या गांवची. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. हांव डॉक्टर नारायण देसाय. सत्तरी तालुक्यांतलो पैकूळ हो सुपुल्लो असो म्हजो गांव. हांव शिक्षकी पेशांत संस्थेचो मुखेली वा प्राचार्य म्हूण निवृत्त जाला आनी अणकार तशेंच शिक्षण आनी प्रशिक्षण हींच कामां हांवें मुखेलपणान केल्यांत. गांव ही मनशाची वळख. गोंयांत तर हाचो अणभव तरातरांनी येता. समाजशास्त्र शिकोवपी जाणकार असो आमचो एक इश्ट म्हणटालो, तूं खंयचो? ह्या एका प्रस्नाची जाप कोणाय गोंयकाराचो इतिहास, भूगोल, समाज, संस्कृताय अशा तरेकवार रुपांनी वळख दाखयता. संवसारभर शिंपडून पडिल्ल्या गोंयकारां मदीं इंग्लंडा सारख्या देशांत फुटबॉलाचो खेळ जावं वा फेस्ताचो दबाजो, नातलांची परब जावं वा तियात्राचो खेळ, थंय गोंयकारांची गांवाची वळख आसताच अशें हालींच्या वर्सांनी लेगीत वाचूंक पळोवंक मेळटालें. गांव आपल्या नांवांत सांबाळून दवरूंक शकतात ते भाग्यवंत म्हणपाचे, कारण ती तांची वळख थीर उरता आनी सासणाची थारता. म्हज्या जाण्टेल्यांच्या नांवां सांगाताक एका काळार आशिल्लें खांडेपार हें गांवाचें नांव फाटीं पडलें, कारण आमचे जाण्टेले अंत्रुजेंतलें खांडेपार सोडून हेमाड बार्श्यांतल्या साकोड्ड्यां आयले आनी घडये 2 शतमानां आदीं सत्री म्हालांतले मेळावलेंत येवन थिरावले. हांव ज्या गांवांत जल्मलों, थोडोसोच वाडलों, हय न्हयसो घडलों, त्याच गांवाचें नांव आमकां दसलें. अशा ह्या म्हज्या गांवाक हांव कितलोसो फावतां खबर ना, पूण म्हाका गांव केन्ना केन्ना रावला, अदीं मदीं गावला आनी गरजेक पावला अशें म्हणपाक हरकत ना. तर हांव आनी गांव हांचें नातें हें अशें आसा. गांवाचें नांव तें शाळेच्या पुस्तकांत पावन गोंयच्या गांवांनी मराठी शाळांनी शिकिल्ल्या 2-3 पिळग्यांक बरेंच वळखीचें जालां. ताका कारण गोंयांत सुमार 30-35 वर्सां आदीं गोंयच्या पयल्या वर्गाच्या भुरग्यां खातीर बरयल्ल्या शाळेच्या मराठी पुस्तकांतलो पैकूळचे सैरू भैरू हो पाठ. सांगपाचें म्हणल्यार तोच पाठ आनी तेंच पुस्तक 30-35 वर्सां उपरांतूय आयचीं भुरगीं शिकतात. काळ बदल्लो, पैकूळ बदल्लें, मात पुस्तकांत तें तशेंच उरलां. आवय बापायक पुस्तकांत भेटयिल्लें पैकूळ तांचीं भुरगीं त्याच पुस्तकांत वाचतात. पराक्रमी आनी झुजारी राण्यांच्या नांवान फामाद आशिल्ल्या सत्तरी म्हालांतलें पैकूळ हें म्हज्या गांवाचें नांव. सत्री सांगे हांचे हद्दी वयलें. आतां तें धारबांदोडें ह्या नव्याच घडयिल्ल्या तालुक्याची शीम जालां. मात ताका गांव म्हणपाक जावचें ना. तो एक वाडो. मेळावली गांवाच्या 5 तो एक. गांवकार मेळेकारांचे मेळावलेंतलो हो एकोडो वाडो. एकोडो कसो तें मागीर सांगता. तर ह्या म्हज्या पैकूळ गांवाची ही खबर. हांगाचे गांवकार मेळेकार. तांची मेळावली 5 वाड्यांची. मैंगिणे, मुरमुणे, शेळ, धडो हे 4 वाडे न्हंयेचे एके वटेन आनी आमचें पैकूळ एकूच दुसरे वटेन. जाय तीं मळां, मळग्यो, आडवणां, हुडे आनी रगाड्याच्यो साबार कोंडी हांचे मेळावलेंतल्यान पैकूळांत आमचे पुर्वज 19व्या शेंकड्यांत आयिल्ले आसत काय दिसता. मूळचे खांडेपारकार देसाय तातूंतलेच कोण तरी सांकोड्ड्यां आयले. थंय घडये 1-2 पिळग्यो गेल्यो आनी मागीर आमी पैकूळकार जाले. थंय बोंडलाच्या दोंगराच्या झरींनी उदक दिलें. तें आडोवन तळयेंत सांठोवन फुडें पाट काडून
तें कुळागरांनी उशेणांनी सांठोवन पयऱ्या प्रमाण वांटून शिंपण्याक वापरून ताचेर कुळागरां वसयत आमच्या जाणटेल्यांनी घराबे घडयले. वाड्याच्या एका तोंकाक आमचीं घरां, मूळच्या एकाचीं आतां 4-5 जाल्यांत. घरां सकयल कुळागरां. आमच्या पैकुळाक एक वयलें पैकूळ आसा, 4-5 घरांचें, आनी वयलें आनी सकयलें पैकूळ ह्या दोनांय मदीं एकाच कुटुंबाचीं 4-6 घरां जाल्यांत त्या वाठाराक सतियांनी म्हणटात. वयलें पैकूळ काडून मुखार शिवडें येता तें धारबांदोडें तालुक्यांत पडटा. तर वयलें पैकूळ हें एक तोंक जाल्यार दुसरें तोंक आमचे न्हंयच्या पुलाक तेंकून एक कुशीक आशिल्लें सावरमळ, तेंय बी 4-5 घरांचें. न्हंयचो पूल काडून रस्त्यान मुखेल वाडो आदीं लागता आनी मागीर आमचीं घरां. आमी बोंडला अभयारण्याच्या दोंगराच्या मूळसाक. पैकूळ एकोडें एकमुळें कशें. हेर गांवां वाड्याचो शेजार पाजार ना. लागीं शेजराक आसा तें बोंडलाचें रान आनी दोंगर. भोंवडेकारांचो बोंडला पार्क. ह्या वाड्याक 2 वटांनी न्हंयचें अर्दवेटाळें पडिल्लें आसा. न्हंयेन गांवाचे हेर 4 वाडे दुसरे दिकेक दवरल्यात. ताका लागून पावसाचे 4 म्हयने पैकुळांत येवप आदल्या काळार शक्यूच नासतालें आनी पैकुळकारांक तितलो पुरुमेंत करपा बगर पर्याय नासतालो. मात दाणो गोटो चडसो घरचोच. कड्डणां साखर गोड सोडल्यार बाजारा कडेन संबंद व्हडलोसो नाशिल्लोच म्हणपाक जाय. कारण खळखळटो घसघसतो रगाडो. रगाडो हें न्हंयेचें नांव. म्हादयचो तो एक फांटो. आतां तिचेर सरकारान जायते बांद घाल्यात. हेच न्हंयेच्या उदकान कवाथे शिंपून आमच्या जाणटेल्यांनी माड वाडयले. दोंगरार काजू करून उत्पन्न वाडयलें. कुळागरां वसयलीं. अशे तरेन बेडे, सुपारी, केळीं, नाल्ल, काजू, अनसां, पोपायो, खावचीं पानां, पणस, निरपणस, भिंडां, सोलां, वोटां, करमलां, बिंबलां, मावळिंगां, तोरंगां, आंबाडे, मिरयां, दुदी आनी तवशीं हांचो बाजार करून घर चलोवप ही आमच्या भुरगेपणांतली जाणटेल्यांची जीण. पिकता तें घरांत हाडून बाजारांत विकूंक ताका गरजेचें रूप दिवप. देखीक पानां खुंटून मेजून तांच्यो कवळ्यो आनी पुडे बांदप. पणसाचें साठ वा पापड करूंक पणस काडून फोडून तांचे गरे काडून पापड साठां घालून तीं सुकोवन काडप. भिण्णां पाडून पुंजावन हाडून तीं फोडून तांचीं सोलां करप. सुपारी पाडून पुंजावन हाडून सुकोवन सोलप. काजू मुट्टे पुंजावन तांच्यो बियो काडून मुट्ट्यांचो रोस काडून तो भाटयेर पावोवप. अशीं सगळीं कामां घरांतल्या बायलां भुरग्यांच्या नाड्यार जातालीं. भोंवतणच्या कश्टकार कुटुंबांतल्यांक कश्टाचीं कामां मेळटालीं. तांचेर तांचे संवसार चलताले. बाजार एकतर सांखळे वा फोंड्यां. थंय मेरेन माथ्यार आपलो म्हाल घेवन चलत वचून बाजार करप. ताका दर मेळ्ळो जाल्यार बरें, नाजाल्यार खावच्या पानां सारको नाशिवंत म्हाल खपना जावन परत हाडपा बदला खंय तरी व्हाळव्हाळयेंत कृष्णार्पण करून येवपाचे प्रसंगूय कोणाकोणाचेर येताले. म्हाल, मेहनत, वेळ आनी जोड सगळेंच देवात उपाव जातालें. सुमार 250 वर्सां फाटली लेगीत हीच खबर. अशें तरातरांचें उत्पन्न वर्साच्या वेगळ्या वेगळ्या काळांत पिकोवन बाजारांत पावयतना ते खातीर लागतलें मनीसबळ घरचें आनी 2-5 कश्टकार कुटुंबांतलें आसतालें. ह्या कुटुंबांतल्या सगळ्यांक सगळ्या तरांचो आदार ही ठिकाणदाराची लागणूक. पैकुळकार देसायांचो घराबो विस्तारत गेलो तश्यो तश्यो सगळ्या म्हालवजाच्यो वांटण्यो जायत रावल्ल्यान एकेकल्याच्या वांट्याक येतली जमीन उणी उणी जायत रावली. राजांगणाच्या व्हडल्या घराचे वांटे जायत गेले. घरांनी 6, 8, 10, 12 भुरगीं. येद्याशा जमनी कुडक्याचेर भागप कठीण. हाका लागून कांय जाणांनी ह्या वनवासांतल्यान भायर सरपाचे यत्न केले. पुर्तुगेज शासीत गोंयांतल्यान भायर सरूंक हो वाठार सामको सोयीचो. अनमोड लोंडें आमकां लागीं. चलत तांबडे सुर्ला वचपाचें आनी दोंगर चडून अनमोडच्यान फुडें सगळें भारत. वा मोलेंच्यान लागीं कुळें रेल्वे स्टेशन. ह्या मार्गांनी मिरज, सांगली, इचलकरंजी, कोल्हापूर हांगा वचून शिकून आयिल्ले आमच्या घरांतले कांय जाण तेन्नाच्यो यादी थंयचे अणभव सांगताले. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव.
गांव आनी हांव हे वळेरेंत आयज पैकूळ ह्या गांवाची वळख आमी करून घेतात. वळख करून दितात डॉक्टर नारायण भास्कर देसाय. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. गोंयचे मुक्ती आदल्या दसकांत पैकुळांत मीन सोदूंक मिनेर पावले. आमच्या वाड्यार खण आयली. मात ट्रक आनी शेवाळीं सोडल्यार व्हडलीं यंत्रां कांय नासतालीं. जिलेतीन घालून सुरींग फोडून मीन काडप, तें दाळप चाळप, मानाय कामेऱ्यांनी तो माल भरप, अदीं मदीं ट्रकांनी व्हरप हें म्हज्या भुरगेपणांतलें पैकुळचें चित्र. न्हंये पलतडींत धडो हो वाडो. न्हंयेच्या देंवण्याक डिसेंबरा उपरांत उदक दोंपरभर. ताका लागून ट्रक फुडले 6 म्हयने यो वच करपाक शकताले. धड्याक लागींच कोंपरो हे सुवातेर खण चलताली. थळाव्यांक काम मेळटालें. पैकुळा मेरेन पावंक परंपरेन दोंगर, न्हंय, मळां पार करून चलत येवप सदचेंच. हे नवे आयिल्ले मिनाचे ट्रक हें त्या काळांतलें एक नवेंच साधन. मात ह्या ट्रकांचे अपघात जावन मरण आयिल्ल्या घरच्या तरण्या ताठ्या एका काकाची आनी आमचे शाळेंत शिकोवंक आयिल्ल्या नवोच लग्न जाल्ल्या सावंतवाडीच्या मास्तराची ती भुरगेपणांतली याद कशीच वचना. हें मीन चड काळ चलूंक पावलें ना. गांवाक ताचो व्हडलो आदार मेळ्ळो ना. मात गोंय स्वतंत्र जावन भारत जालें आनी पंचायती आयल्यो. सरकारी उदरगत दिसूंक लागली. गांधी बाबाचे जल्मशतीक गांवांनी वीज पुरवण करपाचे येवजणेंत धडो ह्या वाड्या फाटोफाट पैकुळाचोय नंबर लागलो. मागीर पैकुळ मडगांव बस सुरू जाली. डांबरी रस्तो जातकच मागीर ती न्हंयचे दुसरे वटेन येवन रावंक लागली. मुखार न्हंये पलतडचें पैकुळ तेन्ना मेरेन एकलें एकसुरेंच. ताका हेर वाड्यां कडेन जोडपी रगाड्यावेलो पांय पूल जालो, पूण तोय पावसांत व्हांवलो. मागीर तो रुंद आनी उंच केलो आनी 2 वा 4 चक्रांचीं वाहनां गांवांत येवंक लागलीं. 6 चक्रांची येवपा इतली रुंदाय पुलाक नाशिल्ली, पूण त्या पुलान पैकुळ गांठप सोंपें जालें. वर्स आशिल्लें 1988. पैकुळ भायल्या संवसाराक ह्या रगाड्यावेल्या पुलान जोडलें. मात नव्या युगांतलो संवकळीचो फोन संपर्क येवंक आनीक 15 वर्सांचो काळ गेलो. आतां ब्रॉडबँड सेवे सयत पैकुळा बसून संवसारांत जाय थंय संपर्क सादप शक्य जालां. मात मोबायल घेवन रेंज मेळूंक रस्त्या कुशीक घुटमळटल्या भुरग्यांचें दर्शन पैकुळच्या वाड्यार तुमकां सदांच जातलें. आमचो अपुरबायेचो पूल 3 दशकां उपरांत एका पावसाक रगाड्याच्या लोटांत व्हांवलो. कांय वर्सां आदीं पावसांत न्हंयचेर आशिल्लो पनेळ व्हांवन गेल्ल्याची खबर आयकल्ली. आतां पूल व्हांवन गेल्लो आयकून पैकुळाचें नांव चड लोकांक वळखीचें जालें. 1.5 वर्सां सुमार नवो पूल 2021 वर्सा जालो. तो पुला सारको पूल, पूण पैकुळची बस पैकुळांत वाड्यार आजून येना. मात फोंडें, मडगांव, पणजी, वाळपय वचूंक न्हंये पलतडच्यान बस मेळटा. भुरगीं सांखळे, फोंड्यां, पणजे, मडगांवां, वेर्ण्या, वास्को, पर्वरे, बांबोळे सगळ्याक शिकूंक आनी नोकरेक वतात. अशें म्हजें आयचें पैकुळ. बोंडला मेळटले सरकारी नोकरे पसून नेस्ले, MRF कारखाने आनी सरकारी खात्यांनी लागिल्ल्यांची भिरीं दिसतात. गांवांतलीं कश्टाचीं कामां करूंक झारखंडचे वा कर्नाटकांतले लोक सोदचे पडटात. पैकुळांत आमच्या भुरगेपणांत देवूळ नाशिल्लें. आमच्या कुळागरां सकयल न्हंयेक लागून सरदाक तेंकून एक ल्हानसो हुडो. ताच्या मुळसाक पत्र्या पोंदा लिपिल्लो एक चाळींतलो गुळगुळीत फातर. म्हज्या भावार्थी शिवभक्त बापायक तातूंत शिवलिंग दिसलें. ताणें थंय निवळसाण करून सोमाराक ताची पुजा आरंभली. मागीर गांवांत थंय म्हादेवाचें देवूळ उबें केलें. तें आतां मंडपा सयत आनी स्टेजी सयत बरें व्हड जालां. लागींच सतयांनी रावतल्यांच्या 4-5 घरांनी मेळून तांचें वेगळेंच कृष्णाचें देवूळ बांदलां. आनी वाड्याचे शिमेर पुलाक तेंकून आशिल्ल्या सांवर मळार दत्त मंदीर जालां. फाटल्या 40 वर्सांनी गांवांत 3 देवळां जालीं. अदीं मदीं येवपी खंयच्यो तरी वेंचणुको, सोरो काडूंक लायतात ते भाटयेच्यो वर्सुकी पावण्यो आनी उदरगती कामांची सरकारी टेंडरां हांचें ह्या सगळ्या देवळांच्या वावराक हातबोट लागलां. गांवचें दैवत सांतेर शेळी वाड्यार आसा. सांतेरीचें दर्शन वर्साच्या काल्याक जाता पौशा म्हयन्यांत. नाटकांय जातात.
आमच्या पैकुळांत शिक्षणा पासत मास्तर हाडून दवरून आमच्या घरांतलीं शेजारचीं मेळून 15-20 भुरगीं गोंय मुक्ती आदल्या काळांतूय शिकतालीं. पुर्तुगेज सोल्दार पाखले आयल्यार मास्तराक लिपोवन दवरप जातालें, कारण मराठी शाळांनी जय हिंद शिकयतात अशें कारण दिवन मास्तराक धरून व्हरताले. मुळावें शिक्षण थंयच करून फुडल्या शिक्षणाक गांव घर सोडून पयस सोयरीं वळखीचीं हांगेर रावन शिकप हें तेन्ना चलतालेंच. म्हाका तर 2 वर्सांचे पिरायेर घरच्यांक सोडून मामागेर धाडिल्लो. मागीर परतो 9.5 वर्सांचे पिरायेर हांव घरा पावलां. तेन्नाय 1.5 वर्सूच थंय उरलो आनी फुडें केन्ना तरी 2 वा 4 म्हयने घरच्या नोकरेक बसीन मडगांवां वा बोंडलाच्या दोंगरांत चलत तिस्कार गेलां. आयज वेर पैकुळांत हांवें सारिल्लो जिणेंतलो काळ सगळो मेळून 5 वर्सां वयर आसचो ना. जाल्यारूय हांव आनी गांव एकामेकाक वळखून आसात. मुक्ती उपरांत पैकुळा सरकारी शाळा एका मिनेराच्या मांगरांत सुरू जाली. तिका आयची इमारत फुडल्या 2 वर्सां भितर फावो जाली. उक्तावणाक तेन्नाचे मुखेलमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकार आयिल्ल्याची याद जाता. तशी भाऊची वळख पैकुळच्या ल्हाना व्हडांक आशिल्ली, कारण भाऊ कासादोर बोंडला कासाक येताले तेन्ना पैकुळचे दुसरे एक भाऊ आमचे जाणटेले केशव देसाय हांगेर ते रावताले. वाड्या वयले जायते जाण कासाक बांदोडकार भाऊ वांगडा आसताले. गांवाची वळख जगा लोकांक जावंक कारण जाता ती कांय व्यक्तिमत्वां वा घडणुको, कांय थळां वा कांय खाशेलेपणां. पैकुळची एक वळख केशव देसाय हांच्या घराब्याची. आरंभाक ते सरपंच, सहकारी संस्थेचो अध्यक्ष, राजकी कार्यकर्तो, मागीर गोंयचे नावाजते गोवा बागायतदार संस्थेचो अध्यक्ष आनी प्रताप सिंग राणे हांचे आड अपक्ष म्हणून वेंचणूक लढयल्लो उमेदवार अशी तांची त्या काळार वळख. तांची धूव दोतोर ललना बखले ही फाटलीं 4 दशकां फोंड्या दोतोरके वरवीं गोंयभरच्या लोकांक सेवा दिता, जाल्यार तांचो पूत दिलीप फाटलीं 3 तपां रंगभुंयेचेर वावुरतना गोंय जिखून महाराष्ट्र पावंड्यार गाजला. सर्गेस्त व्यंकटेश देसाय हांची पानदुडू लेगीत ना घेता केल्ली किर्तन सेवा आनी दत्तभक्ती तांच्या काळार कांय अवघ्याच लोकांक खबर आशिल्ली. आरती भजनां अभंग रचपी सर्गेस्त विष्णू विश्वनाथ देसाय हांचें हें दायज तांचे पूत गोविंद आनी नातू विश्वनाथ वा शरद हांणी मुखार चलयलें. नायलॉन स उद्देगाड आंदोलनाचें फुडारपण, जलयात्रा मोहीम, वॉटरशेड संघटन, पर्यावरण चळवळ हातूंतल्यान गोंयकारांक वळखीचें जाल्ले आनी भारतीय वैजकी संघटनेच्या गोंय राज्य फांट्याच्या आदले अध्यक्ष दोतोर दत्ताराम देसाय, गोंय प्रशासनात मोनजात सांबाळ आनी पशुवैजकी सेवा खात्याचे संचालक म्हणून सेवा दिल्ले दोतोर संतोष देसाय, आयची उमेदीची गायक आनी सर्गेस्त व्यंकटेश देसाय हांची नात विणा मोपकार हांची पाळां मुळां पैकुळची. दोतोर कस्तुरी देसाय ही साहित्य अकादमीचो अणकार पुरस्कार जोडिल्ली, गोंयचे पर्यावरण चळवळींत आपली खाशेली वळख निर्माण केल्ली अस्तुरी मूळची बंगाली भट्टाचार्य ही पैकुळची सून. आतां नवे पिळगेंतलीं भुरगीं मुखार सरत आसात. अशें हें सुपुल्लें पैकुळ म्हाका म्हजी वळख दिता हाजो म्हाका व्हड अभिमान. अशा ह्या पैकुळांत पावप कशें? पणजेच्यान आमच्या धड्यार येवपी कदंब बस सेवा आसा. आमच्या गांवचेच बस धनी जाल्यात. भौशीक बस सेवा चलयतात पैकुळच्यान फोंडे, पैकुळच्यान वाळपय, दिवचल अशा मार्गांचेर. गांवांत स्वताचें वाहन नाशिल्लें घर सोदल्यार आडवाद म्हणून एखादेंच मेळटलें, पूण गांवांत रावन वा हेर गांवांनी रावतल्यांनी नोकरी चाकरी वेपार उद्देग करून हे बाबतींत स्वतंत्र जावप पसंत केलां. आतां पैकुळ एकसुरें आनी एकोडें ना. फोंडे वाळपय मार्गान उसगांव वडा कडेन, थंयच्यान गांजें काडून फुडें गुळेले पावन उजव्यान घुवन 4 किलोमिटरांचेर पैकुळ. तशें बोंडलांतल्यानूय पैकुळा पावंक येता. मुजरत येयात, मात आयच्या पैकुळांत पुस्तकांतले सैरू भैरू मेळपाची खात्री दिवंक जायना. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. गांव आनी हांव हे वळेरेंत आयज पैकुळ ह्या गांवाची वळख आमी करून घेतली. वळख करून दिताले डॉक्टर नारायण भास्कर देसाय. गांव आनी हांव संकल्पना उषा योगराज नायक.
निर्मिती पालो डॉक्टर साईश देशपांडे. कार्यक्रम अधिकारी संजय पुनाळेकर आणि दामोदर आटलेकर. ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती. गावामदी खास नाव गाव रे म्हजो गाव, सोबीत सुंदर अप्रुपांचो गाव रे म्हजो गाव.